महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू ख्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएक देवाक. मोगाच्यानो मुझे नाव स्टॅनी रेबेल्लो ताकोडे. भावानो आणि बहिणीनो, तुमच्या मुखार जेजूसू म्हजो स्वामी म्हणून सांगूंक ही साक्ष तुमच्या मुखार आज हांव दिता. फाटल्या 3 हप्त्या पयलीं हांवें साक्ष दिल्ली, पूण हर एक हप्त्या म्हाका येवंक हांगा मोन येता, पूण धैर्य पडना. पूण आज हांव इतलो संतोष, इतलो खुशी की तुमकां सगळ्यांक पळोवन हसत्या तोंडान जेजू म्हजे सांगात आसा म्हणून सांगूंक हांव जेजूकूच सांगता. जेजू म्हजो स्वामी म्हजे सांगात आसा, कांयच म्हाका उणें ना. मोगाळा भावान भयणीनो, आमच्या इगर्जेनी गेल्यार म्हाका म्हजो मुकलो जागो जाय. केदाळे म्हाका मुकलो जागो, कित्याक म्हणून सांगल्यार हांव जेजूच्या पांयां घेताना हांव मुखार जागो आसा तर हांव खंडीत मुकल्या सिटीर बसतो, मुकल्या जाग्यार हांव बसतो आसलो. पूण आज तो जागो म्हाका मेळना. हांव मस्त मिसा गेल्ल्या टायमार म्हाका तो मेळोवना. पूण जेजून म्हाका हांगासर येता आसतना हांगा कोणाक खंयचोच जागो ना. जेजूच्या पांयां तळार रावनसो तो जागो म्हाका जेजून फावो केला. हांव जेजूक एकल्याक मात्र महिमा दिता. जेजू म्हजे सांगात सदांच आसा. हर एका घडये, हर एका वेळार हांव जेजूक वर्णिता, जेजूक महिमा दिता. म्हज्या जिवितांत जेजू मात्र म्हाका आसा. कालच म्हज्या शेजाऱ्याची हिंदू भयणी, हिंदू घरां आसात, ती कशी पयस आसात, ती काल हांव सांजेर घरा आयली आमगेर. जाणे बरोबर ಇಲ್ಲ ಇಜ್ಜಾರ ಇಜ್ಜಿ ಎಂಗಳು ಬೊಂಬೆ ಬೋದಿತ್ತೆ ಕೋಣೆನ ಬತ್ತಿತ್ತು. ಅತ್ತ ಈರು ಇತ್ತಂದು ನನಗೆ ಗೊತ್ತಾಗ್ಬಿಡು. ಎಂಗ್ಲಿಗೆ ಕಾಂಡೆ 5:30 ಗಂಟೆಗೆ ಕರೆಕ್ಟ್ ದೇವರಿಗೆ ಇರು ಒಂಜಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪನ ಇಡೀ ಊರಿಗೆ ಕೇನುಂಡು ಅಂಚೆ 2-3 ದಿನ ಬಳಿಕ ಇಜ್ಜತ್ತೆ ಅಂದೆ आणि इत्तजी पळे तांकां सयत आमच्या मागण्यात भरोसो आयला. आणि आमच्या घरांत सदांच हांव जेजूक मात वर्णिता. म्हज्या पोतीनी सांगता, म्हज्या भुरग्यां सांगता खाण घेवन, मोरये मायेक संता भक्तांक सांगता खाण घेवन हांव जेजूक वर्णिता, जेजूची स्तुती करता. आज म्हाका हांगासर हें धैर्य दिलां आनी हें आपोणें म्हाका दिलां. खंयच्याच मनशान न्हय, म्हज्या जेजून, म्हज्या कुर्सार मुखारच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजून ही सगत आनी हें बळ हांगासर येवंक म्हाका फावो केला. मोगाळा भावानो आनी भयणीनो, हांव परगांवांत मास्कात काम करता आसतना सुमार 23 वर्सां हांव काम करता. पूण म्हजी प्राय आतां 50 वर्सां. पूण म्हजी प्राय 50 वर्सां म्हज्या कुडीक मात्र, पूण म्हज्या आत्म्याची प्राय खाली 6 म्हयने. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजूचो इतलो हांव मोगार पडला. हांव म्हज्या पोतिणीक सयत इतलो मोग करूना तितलो मोग म्हजो जेजूचो आतां हांव करनासा. आनी ही दादोस खाय म्हजी पोतीण, म्हजे भुरगीं आज येवन हांगा ल्हान भुरगीं ते खेदाळी पयलीं हांवें केदेंच आयकोंक ना. ह्या पोरच्या म्हयन्या उपरांत हांव आतां आयलो पोर 1 म्हयनो जावलो माज गांवाक येवन, 1 म्हयनो जावना. पूण ते भितर भायर येताना ते खंतार म्हणटा, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हाका जाय, अशेंच म्हणून ते खंय भितर येताना भायर येता म्हणटा. कितलो संतोश. हांवें म्हज्या मनांत हांवें वर्णिता, जेजू तुका हांवें होगळशिलें, म्हजें कुटुंब तुका होगळशिता. म्हजे आनी एक भयण, म्हजे आनी एक व्हडलें धू, ते भियेताले, कितले भियेताले. केन्ना हांवें जेजूक उलो मारलो, जेजू तुंचो रक्षक, तुंचो म्हजो स्वामी, तुज्या बगैर कितेंच ना ह्या संवसारांत, कोणूच म्हाका आडावंक सकना तुजे थंय येवंक. जावं दी म्हजी फिरगज, जावं दी म्हजो देश, जावं दी आनी कोणूच जेजूच्या पांयां तळा म्हाका कोणूच आडावंक सकना. पूण ते भयण म्हणजे धू म्हणाले, पाप्पा तूं काल्याक भियेताय, जेजू म्हजे सांगात आसतना म्हाका कोणूच काय आपडूंक सकत खंयच्याच मनशाक ना. म्हजें धाकटें धू, जेजू जेजू म्हजे सांगत आसा, पाप्पा भियेनाका. म्हजो पूत थंय मास्कत काम करनासा आतां 4 वर्सां जावन. पूण ताका सांगल्या वेळार ताणें दिल्ली जाप, जेजू म्हजो स्वामी. पप्पा जेजू सांगाता आमच्या सांगाता आसा, आमी कोणाकच भियेनाका. आज पळय म्हजे सगळे म्हजे पोतीण आनी भुरगीं जेजूकच साक्ष जावन आमी जेजूक होगळशिता. ह्या संवसारांत कोणूच म्हाका आदार ना,
जेजू एकलो मात्र जेजून म्हाका जेजूच्या पांयातळा हाडला आनी कोणेंच म्हाका जेजूच्या पांयातळा हाडूंक सोकोवनात ह्या म्हज्या संवसाराच्या जिवितांत. जर हांव मेलो जाल्यार आज म्हज्या पोतीनी मुखार भुरगीं ना जाल्यार तुमच्या मुखार सांगता केदींच म्हज्या खातीर सासणाचो विशय मागा नाकात. हांव जेजू कडेन सदांच सकाळी सांजेर हर एका वेळार सासणाचो विशय सर्वेस्परा म्हाका लाभय, सासणाचो विशय सर्वेस्परा म्हाका लाभय आनी निरंतर प्रकाश म्हजेर फांकय म्हूण हांव सदांच जेजू कडेन मागतां. आनी म्हजो स्वामी, म्हजो धनी, म्हजो रक्षक म्हाका सांबाळटा, म्हाका पोसता आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.